More than 24 hours have passed after accused Joyson Fernandez and 6 others assaulted two youth and a police robot staff. However, Cape Aim police inspector and his team are unable to find the accused. There is fear that the accused Joyson Fernandez, who is a Portuguese passport holder, may escape to UK. Question also arises why the FRO office has not been intimated by the Cape Aim police. हांव शिवनगर शेल्ड्या केपें भागांत आनी तूं म्हाजे फाटल्यान हेजें पळयता स्टोर हो जावन आसा इनोवेट स्टोर आनी हांगा आयज सकाळीं 2:30 फांतोडेचेर एक घटना घडली. काही यूथ जे हांगा दंगा मस्ती करता आसतना दिश्टी पडले आनी हांगा 2:30 म्हाजे ब्रायन आनी फिलिक्स नांवाचे 2 जाण दादले हांगा खंय तरी आयस्क्रीम खावपाक येयल्ले तेन्ना त्यांनी मातसो सायडीन राव म्हणलेलो. त्याच निमित्तान तांकां मारहाण केली, त्यांच्या नाकांतल्यान रक्तां काडलेलीं आसात. तशेंच मागीर तेणी पीसीक फोन केलो, केपें पीसीक. जेन्ना पीसी हांगा येयले तेन्ना तेणी विचारलें त्या भुरग्यांक, 6 ते 7 अशे भुरगे आसले, तांकां विचारलें की कितें जालें काय. म्हणून ते विचारले त्या कारणान तेजेर बी कानपट्टा थापट मारले आनी त्या खातीर तेंच्या कानाक खंय तरी इंजरी जाल्ली आसा. आतां पळोवंक शकतात हे जे स्टोर आसा थंय बी सगळे तोडफोड केल्ले आसा, खुर्ची मोडलेले आसा. आतां हे सगळे अशे इन्सिडंट घडटा खंय तरी गुंडाराज अशें दिसून येता, कारण पळोवंक शकतात सगळे तोडफोड केल्ले आसात आनी जे ओनर आसा तेंच्या भितर खंय तरी भंय निर्माण जाल्ले आसा. तांकां बाबड्याक कांयच खबर ना खंय की कितें घडलें. 2:30 ती खंय तरी न्हिदलेली, अचानक सगळो आवाज जाता की ती उठली अशें म्हणटा. तशेंच कामगार आसलेले फाटल्यान ते उठून येयले, स्टोर उक्ताच आसलो. पूण आतां पळोवंक शकता केपें पोलीस जे आसात हांगा येयल्ले आसा इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर. जॉयसन फेर्नांडीस तशेंच आनी 6 जाण आसात, हेंचेर खंय तरी केस जे आसा, FIR जी आसा ही रजिस्टर जाल्ली आसा, पूण ते खंय तरी गायब जाल्ले आसा. जेन्ना थापड मारून ते खंय तरी पळोवन गेले, ते अजून पर्यंत केपें पोलिसांच्या हातीक लागूना. तांचो सोदाशोध जो आसा हो चालू जाल्लो आसा आनी केपें पोलीस जे आसा हे इन्व्हेस्टिगेशन करता. तशेंच CCTV फुटेज बी आसा ती खंय तरी खणाळून ती हेजेर मोठे प्रश्न उबे रावतात की हांगा जे यूथ आसा, ल्हान ल्हान भुरगे आसात, तांकां खंय तरी पॉलिटिकली यूज करता काय कितें, हे जे इन्सिडेंट जाता हे पॉलिटिकली इन्स्पायर्ड आसा काय कितें, अशेय बी प्रश्न उबे रावता. सो आतां सध्या तरी केपें पोलीस आसा हेजे फुडलो तपास करतात आनी जे कोण एक्यूज आसात तांकां सोदाशोधी चालू आहा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.